पोरण्या गोंयचो बंगलो बेकायदेशीर आशिल्ल्याचे पुराय गोंयाक खबर आसा। तरी आसतना भाजपा सरकार हो बंगलो मोडून उडोवपाक कित्याक फाटीं सरता असो प्रश्न काँग्रेसीन उपरासला। भाजपाचो बुलडोजर फकत गरिबांच्याच घराचेर चलता काय कितें? तुमच्या फुडाऱ्यांची बेकायदेशीर घरां मोडून उडोवची पडटा तेन्ना तातूंतले पेट्रोल सोंपता काय आनी कितें जाता अशें काँग्रेस विचारता। पळयल्यार काय दिसता की हेतून कितें तरी गडबड आसा म्हणून। आनी जे तुमचे ऑफिसर आहात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचे, कितलीं वर्सां जालीं ऑफिसर आहात? तेंची एज कितें? तांकां सादो प्रोसिजर खबर ना? जेन्ना हो मनीस सांगता आपणाक शो कॉज नोटीस दिवंक ना, आपणाक विचारूंकूच ना, आपलें कितें म्हणणें आहा तें आयकून घेवंक ना, डायरेक्ट ऑर्डर पास केली, तुमकां तुमचो प्रोसिजर खबर ना? इतलीं वर्सां ऑफिसर म्हणून कितें केलें? जेन्ना एक सादो गोंयकार जेन्ना घर बांदूंक वयता तेन्ना तुमी तांकां कितें सांगतात? एप्लिकेशन करा, हें करा, तें करा, हे पेपर घेवन या, ते पेपर घेवन या। हांगाच कित्याक जाता? सगळ्यांक आन्सर खबर आहा। ही बायल जी आसा, जिचें तें घर आहा, ती कोण तरी BJPची लिडर आहा। ही त्या नाना चुडासामाची चेडूं। ह्या चेडवान तर आपल्या बापायचें सगळें सोडूनच दिल्लेलें आहा। तुमी कितें करता? गोवा गव्हर्मेंट जे BJP सरकार लोकांक सांगता आमची कितें खंय कितें तो ट्रॅक्टर न्ही, कसलो रे तो, डबल इंजीन बुलडोजर गव्हर्मेंट। तुमचो बुलडोजर फक्त गरिबांच्या घरांचेर चलता आनी तुमचे BJPचे लिडर जेन्ना हे असल्यो भानगडी करतात तेन्ना तुमच्या बुलडोजराचें कितें डिझेल सोंपता काय टायर पंक्चर जाता? फुडें जी सगळी कोर्टान जी हे केल्यात ऑन दॅट बेसीस, की तुमीच सांगला न्ही कोर्टाक, की बाबा सांगूंक ना, ऑन दॅट बेसीस जी कितें सगळी ऑर्डर पास केल्या तेच्या वयल्यान क्लियर कट दिसता की हे सरकारान जे कोण आतां बसल्यात तेंच्यांनी आपले जे लिडर आसात दिल्लीहून भायल्यान येयल्लेले खंयचे मुंबय दिल्लीचे, तांकां वाचोवपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेल्या पॅरेग्राफ आफ्टर पॅरेग्राफ दिसताय। आमी सांगपाचीच गरज ना।